tăng trang Raya tu tia ta cu ti trang Su vui áo mi su nha tươi vun la su ya Tha chê tươi xuân tu sáu vya Vun la sa chi hi ta ga vya बापा छे आणि बुद्धा छे आणि पवित्रत्म्या छे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्म्या सो एकवट तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त तेई मुझ्या मोगाळ भावान आणि बहिणीनो सकाळींच्या वेळारच या सोम्याच्या मंदिराक आम्ही आयल्या आयसो दीस मात्र न्ही वो हप्तो मात्र न्ही बघा सगळें जिवीत आमचें बेसावण बर म्हण मागच्या खातीर आनी आज आयचे देवस्तुती सगळ्या संवसारांत सांजू ओम बाप्तिस्ताचें कश्ट मरण ताका हेरोदीन ताचे शिस्क आपूण जिवीश मारले हें कडू घडीत आज नियाळटा मगाळ भाव भयणीनो सता निती खातीर न्याया खातीर क्रिस्ताच्या मोलां खातीर ह्या पवित्र पुस्तकाच्या मोलां खातीर देवा खातीर जीव दिल्लो व्यक्ती म्हणजे देव पयलो गी जीव पयलो गे म्हणून जीव आमकां जाय जे पूण जीव दिल्लो देव जिवाच्या की वर्तो म्हणलें केदना समजता हांव तेदना आत्मीक जाणवाय आनी सर्गींची जाणवाय आमचे तें देंवता केदना आमी देवान दिल्लो जीव वर्तो आनी देव निमाणो चिंता तेदना आमी सलवता फटवता देखून चॉयस आमचें जीव वर्तो गी जीव दिल्लो देव वर्तो गे म्हणून हात आमी जोडया दोळे आमी दंक्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरया मुस्तुपटी लेखावर्ते आमच्या जिवा विशांत आमी कंतुस्को कर्ण केरकान गेल्या पासून गरजेच्या की सड मर्जेन आमी आमच्या कुडीची पोस केल्ल्या पासून आनी देवाक आमी पयस दवरले पासून सगळे आमी सांगता मागीर हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्या विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडां विसरून वायट अधरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसोद बगीन सदां सांवक वार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकारांत म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पदकां बक्षूं आनी आमकां सस्नाच्या जिविता करून पावो आमचे सगळीं त्या सामान वैयक्तीक आमकां बरें केल्ल्या पासत दुखयल्या पासत सता निती खातीर वावर करतल्या पासत मागे देवा आमच्या बापा तुजे खुशे प्रमाणे स्नान दातार बागे उंजुवांव जल्मान तशें मोरनान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो जशें सताक आनी नितीक साक्ष दिवचे पासत ताणें आपलो जीव सु दिलो तशें आमी तुजे शिकोवणे खातीर झुजोंक तुज्या पवित्रत्म्याच्या दैरान आमकां भर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप सरेस्परान जेरेमियाक म्हळें पूण तूं तुजें कमर बांद उट आनी हांव परमयतां तें सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपनाका नंतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या रायांनी फुडाऱ्या विरोध ताच्या येसाक आनी लोकां विरोध रावचे खातीर
आज हाँ तुका एक घट्ट शहर एक कालोंकडासो कांबो एक काश्याची वणत करतलो ती सगळी तुजे विरोध उसतली पूण केदीस तुजेर जैत व्हरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजें सवें आसा उलयता तो सरेस्पर देवाचें उतर हें आनी संपूर्ण शांति वास्ते सर्वीस पूरा राया तुझा न्याय नीत करूं दी राय कुवर सल्या ताता नीत करची पुद्वी दी पुर्चे तुझे नीते का तो सांबाल वरूं दी दुप्या दक्या न्याय नीति काल सुलों वरूं दी तक्षा दिसानी पर सुरती आने संपो शांति वास्ते ताचा त्यारी सानी न्यानी प्रति जाते ली शीकान शीक सदांकर शांति बालवो नुरते ली उलो मरते लगाई बांतो वाटे तलो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सुवे आसू सामर्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्थ हेरोदिनस जणदान नजुवांक धरिल्लो आनी कैदी करून ताका बंदेन घाल्लो आपल्या बाबा फिलिपाचे बायले हेरोदियसाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोदू तिच्या लागीं लग्न जाल्लो पूण तुज्या बाबाचे बायलेक तुवें दोन घेवनच्या सारकें न्हय अशें म्हणून जुंवांव ताका सांगलें देखून हेरोदियसाचेर हेरोदियस जुंवांवचेर द्वेष दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताले पूण तिका हें साध्य जालें ना कित्याक जुंवांव एक नितिवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरो ताका भियेतलो आनी ताका आपाय गड्यान अशें राखतालो साबार पोवटी जुंवांवचें उतर आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें
तरी पूण ताका तो खुशयेन आयकतालो. क्रमेन हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दिसो दिलो. हेरोदीन आपल्या जल्मदिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिलेंतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची दू जेवणा सालांत ते नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवली. तो ओल्ड्रा आनी तेसली लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हज्या लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फॉर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी म्हज्या राजाचो अर्दो वांटोसो मागशी तरी हांव तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हूण आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान दातर जुंवचें शिस्त विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तपकान स्नान दातर जुंवचें शिस्त दिसय म्हणून राया लागी मागीं लागली. हें आयकून रायकन तीस जालो. पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां हुजीर दाक्षिणेक पडून तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें खुशी व्हेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पऱ्या घराक जुंवचें शिस्त हाडी जाय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बंदेंक वचून जुंवचें शिस्त कापलें आनी ते एक तपकान गल्न सरलीकान दिलें. सरलीन तें व्हरून आपले आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुंवचें शिस्त आयलें आनी ताणें ताची कूड व्हरून निखेपिल्ली. देवाचें उतर हें वाकरी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तेय म्हज्या मोगाळ भावन भयणीनो, आमच्या मते मस्त फंक्शनां जातात, प्रोग्रेमां जातात. आनी अशें जाता आसतना एम सी आसता, भलायकी मागचो व्यक्ती म्हण आसता, सावूद मागचो, टोस्ट रेज. आनी टोस्ट रेज करच्याक आमी लक्षिल्ल्या कुटुंबाच्या वळख आसल्या आनी एक सैऱ्यां पैकी इल्लो उंची लेकच्याक सो कॉल्ड आनी बऱ्या मनशाक एक बरें मागचें काम दितात, बारीक बरें आनी तें बरें करून करता. पूण थोडे पाटी पुगार चिंत सड जाता आनी काले कोत्ता की प्रेजींग ओ प्रेजींग होगोळ सिंग ओ होगोळ सिंग आसलें सांगतात, नातल्लें सांगतात आनी पंप घरचें सड आसता. एक एग्जाम्पल अशें जायना जावं पुरो, पूण जाल्यार एक सांगीत कोण ना. नवरो आयलो जाल्यार नवऱ्या अशें भलायकी म्हणटना, नवरो तो सादो न्हय लजे मुदो बळो पांगळा कळो धरिना गळो न्हय सळसळो तो बारी बरो पियेना सोरो आदी आसलो इल्लो बेरो बायलेक जावं सोना बरो राग आयल्यार मुस्कारा घालूंक की पुरो. इल्लें बरें करून उतरां परत घालून मसाला घाल. मागीर थोडे फुडें चेडवाक जाल्यार आमचे चेडूं शेगुणी सोबायाची वागोणी न्हय सोबायान चार गोणी साबल्यार वागोणी रुपान छानी राणी देराक मोगाची वणी उपरांत काजारा उपरांत जावचें ना नवऱ्याक हॉरर कानी ना पिरी पिरी राग आयल्यार पुसीत तोंडाक करी टँटडँग. मागीर बारीक बरें कन्न ताळया तुमच्या ताळ्यांचे आवाज आसो तुमी दिनाका ताळयो बारीक बरें कन्न तांकां मुखार आपचें ऑर तांचे शंबलायकी मागचें हें प्रासुल्लेंत नवरो दांतीस व्हंकलेक एज पांतीस म्हूण सांगून काले म्हणजे उतरां म्हणी घालून सरबराय कन्न बारीक बरें आनी तुमचें काम बारीक बरें जालें बारीक बरें जालें म्हणून पुगारल्यांत प्रेस केल्ल्यांत आनी बरें म्हणल्यांत नातल्लें आसलें घट्टू घालून बारीक बरें सज्जी बजील केल्ल्यांत बारीक बरें म्हणचे संवसाराचेर निया. आनी आमचे मदें तशेंच आसात उतरांनी तासोवचें हांसोवचें फासोवचें आनी नासोवचें. ओके आय एम नॉट जजिंग अबावट एनी बट पूण मोगाळ भाऊ भयणीनो आज जुंव बाप्तिस्ता विशीं पळयल्यान जुंव बाप्तिस्त हो जेजूक भलायकी मगोवंक देवान धाडलो व्यक्ती. जेजूच्या मिसांवाक एक टोस्ट रेजर टोस्ट रेजर देखून आमी वांजेलां जुंवच्या वांजेलां अपुर्बेन पळयता सुरवेरस तूं म्हणटा ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती आनी तितलें मात्र न्ही तूं म्हणटा येतलो म्हज्या उपरांत एकलो ताच्या पांयांचे कट सुटोंक वानांचे कट सुटोंक सयत हांव योग्य न्हय. आनी जेजू विशांत ताणें साक्ष दिली आनी जेजूक ऑल द बेस्ट म्हणून धाडलें. आनी भलायकी मागचे पुरो गूण आहले ताच्या कड्या बरी भलायकी मागचे तो मोगासो जेजूचो सैरोत तूं वळो काल्लो तूं तिज्या मावशे भयणीचो पूत तो बरो व्यक्ती भगिवंत आनी इल्लो सकाळच्या की उंचीत संवसारांत कित्याक जेजून तूं म्हणलें आसा मुणीस जावन जल्मल्या पैकी सांग जुंव तसलो जुंव बाप्तीस तसलो उंची उंचलो दुसरो नाम व्हरतो दुसरो नाम. तर मोगाळ भाऊ भयणीनो पूण एक डिफरन्स आमच्या भलायकी मदें सो कॉल्ड सकाळ सांगण हांव टेक इट फॉर डोंट टेक इट एज इट इज आमच्या भलायकी मदें आनी सांग जुंव बाप्तीसच्या भलायकी मदें आमच्या उतरां मदें आनी सांग जुंवच्या बाप्तिसाच्या उतरां मदें फरक आसा.
आमकां हांगा पुगारल्यार कॉमेडी केल्यार बारीक बरें शर्मा बी तशें तेल्या कॉमेडी केल्यार बारीक बरें जालें फादर बारीक उतरां बरें म्हणलें जाल्यार खडक्क उतरां दिलीं जाल्यार आनी वांजेल मात्र दिलो जाल्यार कालें बोरींग घालें फादर देखून संवसाराचे नियमाच्या की सर्गाच्या नियमाचे डिफरंस आसा सांजुवो बाप्तिस्त खडक उतरांनी बरें आसलें बरें म्हणटा आनी नातल्लें ना म्हणटा सांगता तो पुगार ना कोणाय की प्रेजींग होगोळसींग करूंक वचना आनी तो ताका दक्षिण ना आनी कितें देवाचें काम आसा तें आसा तशें करतास तें डिफरन्स तें डिफरन्स मुगेलो भाव बेनिनो तो सत मात उलयलो तो नीत मात उलयलो जीब आसा म्हणून जाय आसले कडेन ताणें जीब गळोवना ताणें आनी फटी मारूं ना ताणें बगार सता निती खातीर जीव दिवंकय तयार जालो आनी हो वन ऑफ द बेस्ट रादर बेस्ट भलायकी मागलो बेस्ट टोस्ट रेजर फॉर द सगळ्या सालवासावाच्या चरित्रे मुगेलो भाव बेनिनो आमी आजच्या जुवां बाप्तिस्त विशयान ताच्या विशयान चिंतलें आनी तीन कॅरेक्टर आसा आयच्या वांजेलांत हेरोद हेरोदियस आनी ताची दू तांच्या विशयान ती पळय पयलें हेरोदी विशयान पळय हेरोद स्कांदलाची जिनी जी येतलो तो करी नजो जाल्लें करतलो पब्लीक फिगर राय तो हेरांक देख आनी प्रेरण दिवचें आसलें पूण तशें करसो मनीस तो हेरांक वायट देख दिता आनी देखून ताका जुवां बाप्तिस्त खडक उतरांनी सांगता आयच्या पयल्या वर्सा पळय तूं राय हांव मुखार तुका धाडटा आनी तूं थंय बियेशी जाल्यार नो तुका रिपकर्शण आसा देखून भिये नाका कितें सांगूंक आसा तें सांग आनी जुवां बाप्तिस्त ताचें काम करतास जेजूनी म्हणलें आसा तुमचें उतर न्हय वा वय जाय जे चडीत न्हय चडीत येता तें देंवसारांतान येता मुगेलो भाव बेनिनो हाणें केल्ली सूख कितें हेरोदीन केल्ली सूख राय जावन ताणें देख दिजी आसली बरी ताणें हेरांक वायट देख दिली वायट देख दिली गुलाम तो राय जाल्लो जाल्यारय गुलाम जाल्ले बरी जियेलो ताच्या वायट आशेक ताच्या वडण्या खातीर एका स्त्रियेच्या आशे खातीर तो जबाबदारेंत तो सुकलो देखून म्हळें राया बरी जिये जे जाल्लो पांया बरी जियेला तो पांया बरी जियेलो म्हणजे त्या लेवलाक जुवां बाप्तिस्त बरो म्हूण कळीत आसलो जाल्यार तसो जीव काडलो ताणें ताच्या राज्य एक डान्स पळोवन काली खंय म्हणया गी एक चेडवाचे डान्स पळोवन हांव काले जाल्यार दिता सगळे राज्याचो वांटो अर्दो वांटो जाल्यार दिता म्हणून तस जाल्यार एका फॉर्मान कन सांगचें तस जाल्यार पातकाक तो पडलो तो विसरलो आपणें राय म्हणलो तो विसरलो आनी ताणें केदो व्हडलें पाताक केलें म्हळ्यार ताणें उतरान सुकलो ताच्या कर्ण्यान सुकलो देवाच्या भाग्यवंताकच ताणें ताणें रिस्केर गेलो आनी तसो जीव काडलो मुगेलो भाव बेनिनो आमी तर पटी हेरोदी बरी जातावं गी आमी राय न्हय जावं बरो पूण आमी हरियकले जेजू क्रिस्ता ते राय आमकां पवित्रस्थानांत प्रवादी राय करून आमकां नेमलां आनी तितले मात आमकां याजकपणाचें देण आमकां दिलां हरियकल्याक तें रायपण आमी सांबाळूंक आसा डिग्निटी आमी सांबाळूंक आसा पूण मस्त पटी आमी आमच्या वडण्यांक ऑर आमच्या पयशांच्या आशे जावं बरो कुडीच्या वडण्यांक जावं बरो ऑर खंयच्याय आमच्या उणेपणाक आमच्या अस्कदगायेक सांबडून आमी राय जावंच्या बदला पाय जातावं गी आमी गुलाम जातावं गी त्या डिग्निटींतल्यान आमी सकयल पडटावं गी आमकां तें विसारूंक जाय कितले जाण आसात एका इंच जाग्या खातीर 30-35 वर्सां तान झगडचें खंय गेले आमचे वॅल्यूज भाव भयणीचो मोग एकामेकाचो मोग करा म्हणचेच आसलें मरतना कोणी वरनात कितल्यो केजी येता कितलेशें कावन्सिलींग आसता आनी कितलेशे पंचायती आसतात काली 5 सेंट जाग्या खातीर 1 सेंट जाग्या खातीर 1/2 सेंट जाग्या खातीर बाबा लागडत काडटात मरणाकच वसना भाऊ देगेन मेला जाल्यारय ताच्या मरणाक वसना मरना मुसोरी तस जाल्यार हगेन दवरचे मनीस आसात आमच्या एका स्वार्था खातीर क्रिस्ताचे मौल्यांत आमी सकयल घालतांव आनी राया बरी जिवनच्या बदलाक आमी पांया बरी गुलामा बरी जियेतांव क्रिस्ताचे मोलां आमी सकयल घालतांव दुसरें मुगेलो भाव भयणीनो आयचें व्यक्तित्व हेरोदियस हेरोदीची दोर काण गेली बायल म्हणल्यार शिंत्रेळे सदां शाकुनी म्हणली बरी मोस्त्री हगें दवर नासली पयत पसो बरें म्हणटा द्वेशितली जुवांचेर द्वेश आसलो आनी एक ग्रज्ज काडूंक एक द्वेश काडूंक राखतली ती एक बरो ऑपॉर्च्युनिटी एक सन्निवेश राखतली एका आवयन स्त्रियेन एका व्यक्तीन एकल्या कामाच्या जाग्यान कुटुंबान आनी एकल्या व्यक्तीन कितलें बरें करयत कितलें पाड करयत मनशाक हेरोदीस ती एक साक्ष मुगाड भाव भयणीनो ती सुकली मात न्ही तिणें पाताक केलें हेरोदिकी पाता करूंक केलें एक न्ही दोन जुवं वेदवडल्या आपल्या आपुरबायाच्या भाग्यवंत मनशाक जिवेश मारचे बरें केलें तिच्या दुवेकी तिणें रिस्केर घालें दुवेकी पाड शिकयलें तिणें चिंतलें कोण ना एका गुळ्याक 3 सुकणीं मारलीं एका गुळ्याक तिणें 3 सुकणीं मारलीं जावं बरो पूण हांव सांगतां आतां असली व्यक्ती हेरोदी आसतली आपणें बसुल्लो तूं पांटो कातरचेत आसली तिणें चिंतलें आपूण पांटो कातरता
पूण ती खंयच्या पांटार कातर लागी थत्त पांटार कातर बसली आनी ती सतीने कातरलो पांटो तिच्यो तो तो पडलो म्हणलें बरें. म्हगेलो भाव भयणीनो हगें द्वेश आमी केदना मोतीन दोरतावगी आमी तशेंत हेरोदी आसा बरी आमी त्या पांट्यार बसले बरीच आनी आमींत बसलो पांटो आमींत कातरता आनी आमकांच आमकांच वायटाक पडटा. द्वेश हगें मसोर हगें काडूंक रागचें रिटालिएशन म्हणटात हें बारी बारी डेंजरस आमच्या तर भलायके पाट. आज मस्त जण पिडेस जातात काल्याक कॅन्सर आनी कली पिडा कारण आजार असतील पूण एक कारण कंडीस जावन सायकोलॉजिस्ट आनी डॉक्टरी सांगतात आमचे राग भितर दवरलो तो होड अप केल्लो कितें म्हणटा तो भितर दवरलो राग तो आनी तें मोसोर आनी कितें आसा तें हगें तें आमकां पाड बरें आपडना. आमचें समाधान पाड जाता, न्हीद पाड जाता, आमचें जिवीत पाड जाता, संबंद पाड जाता, भलायकी पाड जाता. मगळ भाऊ भयणीनो आमी कितें कितले नितळ मनान राग नासतना सांगी तितले चड आमी तो संतोश भरिता आनी एकलोच राग धर नाल्यार आमकां तो पाडाक पडटा. देखून हरियक आमी सावेळार आमी मागूंक जाय आमच्या दुस्मना खातीर आमच्या आमकां वायट केल्ल्या खातीर आमकां दुखयल्या खातीर तेन्ना मात्र आमी समाधानाचे क्रिस्तांव अपुर्ब्याचे क्रिस्तांव जाता. हेरोदी आसा बरें न्ही. तिसरें आनी मोगळ भाऊ भयणीनो निमाणे पर्सनेलिटी आज आसची तें चेडू हेरोदी आसा चिद्दू. तें येवन नासले आनी डान्स करून ताणें जुवा बाबतीचो जिवूत काडलो आनी हांगा काले जो ताच्या बापायक पातकाकी कारण जालें आनी आवयक तली आवकास ताणें करून दिलो म्हण. टॅलंट आसलें ताका डान्साचें, टॅलंट आसलें, सकत आसली ताका डान्स करची. देखून बरें डान्स केलें जायचें. देखून तें सकडी आहलो तितलें बरें डान्स केल्ल्यान राय तशें ताणें नाल्यार अर्दो वांटो दिता म्हूण कोणी एक आमी स्टेजीर डान्स पळोवन आहलें म्हणजे पुरो आसता वर म्हूण म्हणना आमी कोणी. तितलें बरें ताका टॅलंट आसलें जायचे. देखून तितलें बरें नासलें देखून त्या रितीर ताणें एक बासोवणी फॉर्मान करचें बरें जालें म्हणून त्या चेडवाक टॅलंट आसलें. पूण ताणें टॅलंट खंयच्या खातीर वापरलें? तें टॅलंट ताणें बऱ्याक वापरच्या बदलाक ताचेर आसली सकत ताणें वायटाक वापरली. मोगळ भाव भयणीनो देखून एकलोसो जीव काडूंक कारण जालें, पातकां कारण जालें. तें नासतना पडोवना, नासतना डान्स करतना तें पडोवना, पूण डान्स जाल्या उपरांत तेंय पडलें आनी एक लागीं पडोवंक ताणें कारण जालें. मोगळ भाव भयणीनो आमकां देवान मस्त सकत दिल्या जावं पुरो बरें टॅलंट एक सिंग करचें ऑर डान्स करचें ऑर कलें आसूं दी ऑर थोड्यां कडेन चारकां चड पयशे दिल्यात ऑर आमकां सोबाय दिल्या ऑर बुदोन गाय दिल्या आमकां आस्त दिल्या खालें आसूं दी देवान दिल्लें आमी खंयच्या खातीर वापरता. आमी ह्या संवसारांत बिजी आसून आमचें जोडच्यांत तें डान्स करून करून आनी एकल्या पडोवंक कारण जातावगी ऑर आमकां दिल्ली सकत आमी आनी एकल्याच्या बऱ्या वापरता. त्या चेडवा बरी वायटाक न्ही आमकां दिल्ली सकत बगार आनी एकल्याच्या बऱ्याक वापरूंक आमकां आज आपोवणें आसा. मोगळ भाव भयणीनो हें कशें गिम सांगल्यार आमच्या जिवितांत आमकां चॉयस आसा. संदेश हो संदेश कितें म्हणून आमच्या जिवितांत आमी कोणा बरी जायचे? जुवा बाबतीसा बरी गी, हेरोदी आसा बरी गी, त्या दुवे बरी गी ऑर त्या हेरोद्राया बरी गी चॉयस आमचे. आमकां अवकाश मस्तात आमी कितले वर्सां जियेतांक उतरा पूण मरता मसोर आमकां अवकाश आसा. आज फाल्यां परवां केदाळे कुटुंबांत आमकां बरें करूं वावराच्या जाग्यार इगर्जीन पिरगजीन गेल्ले कडेन खंय आमी आसा तें आमकां बरें करूं अवकाश आसा. आमी क्वॉलिटी क्रिस्तांव जायच. हांवें तुमी सगळ्यांनी क्वॉलिटी क्रिस्तांव जायचे. ह्या जगान ह्या जागे बेस बरो जियेतना लायक आनी तांचो काजारे बेस बरो जियेतना आमी केल्ले कामां कडेन स्वता नितीन आसतना आमी एक जुवां बाबतीत जाता. आमकां प्रेरण मसतात बरें प्रेरणी आसा पाड प्रेरणी आसा पळय जुवा बाबतीसा बरी मरये बरी सांता भक्तां बरी आनी आज आमच्या जिवितांत मस्त आमकां बरें करचे व्यक्ती हो तांकां पळोवन तशें जावी हांव मनी भोगता. वायट करचे मनीस येयात मस्त वायट करचे हेरोदी आसा बरी जूद आसा बरी आनी आमच्या संवसारांत मस्त जन आसात. देखून आमी कोणाचें प्रेरण विचतांव तें गरजेचें. आमकां स्वतंत्र आसा देव वत्ताय कोण नाय लोटून घालिना. किर्तन द्वितीय नियम पुस्तक 30:19 म्हणटा 30:19 तुज्या मुखार हांव जिवीत आनी मोरान दवरतां तुका जाय तें विंस वत्ताय ना. आनी किर्तन पयलें किर्तन तेंत म्हणटा किर्तनकार पयल्या किर्तनांत आपुर्बायन म्हणटा बऱ्या मनशाक कितें जाता वायट मनशाक कितें जाता. बरो मनीस न्हंयच्या उदकाच्या बगलेन रायलेलें रुखां बरी 12 महिने ताचें तें फळां आनी आपुर्ब्याच्या पाले आनी ग्रीनरी वाळटा ती पांचवें पन वाळटा. आनी जो कोण बरें विसिना जो कोण देवाच्या वाटेन चलना तो शिराप पडलेला मनशा बरें पवित पुस्तक कितलें बरें सांगता. मोगळ भाऊ भयणीनो बरें विसल्यार आमी जुवो बाबतीसा बरी जातलें जेजू बरी मुरये बरी जाता. जर आमी बरें विसिनाव जर आमी हेरोदी बरी आमी विंचता हेरोदी बरी ताचें प्रेरण काण घेतां तर आमी राय जावनी पाय ऑर गुलाम जातलें. जर हेरोदिसाचें आमी प्रेरण काण घेतां वायट तर मोगळ भाऊ भयणीनो आमी बसलेलो फांटोत आमी कातर पडले बरी जातलें. जर त्या चेडवाचें
डान्स करून बुलयल्या त्या चेडवाचें प्रेरण आमी खाण घेता तर आमी सस्नाक पडतल्या. जागृत करया आज जो दीस आमकां स्वामीन दिल्लो ह्या विशयांत आमी चड नियाळया आनी आमच्या जिविता प्रेरण जोडया. आमेन. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान त्या सर्व पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जाव म्हणून मागात. सर्वेस्परा अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट तुजी नीट वाट जुवावन लोकां शिकयली आनी दैरान आपलो जीव दिवंक तो सुमारोक रक्तान कोण आयलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्यावन त्या तुज्या पुताच्या रक्तां बराबर जुवांचें रगत तुज्या दोळ्यां मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलोवंक आमकां बोल दी म्हण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचाय सोवे आसूं, आमचीं काळजां उबारुव्या. आमेन. सर्वेस्पोरात उभारता, सर्वेस्पोरा कमच्या देवा दीन वासुव्या. वैश आमी करून फावो, सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिनवासू फावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुशव्यांत आसतानंत स्नान दातार जुवंक तुवें संस्कार लोय आनी जल्मायल्ल्या सर मनशां प्रास वर्तो मान तुवें ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यान संतोश हाडलो आनी आयल्या सोडवंदारा जल्मच्या आदींस वळखून आपल्या आवयच्या कुशव्यांत आनंदान तो वुडलो. संवसाराचें पाप करतल्या शेळयेक आमच्या सोडवंदारा जेजू ख्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्या मोदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जॉर्दनीच्या उदकांत ताणें पोविस्तानाच्या घडणाराक स्नान दिलें आनी वावन तें उदक आमचे भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची जर ताणें जायशें केलें. शेवट पर्यंत तो विश्वासी रावलो आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मोरणांतले गोंड उजवाडाक ताणें साक्षी दिली. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगा ती पृथ्वेर तुका वाखणू निरंतरी तुजे मायमेचें किर्तन आमी गायता. भावान भून सर्गीं तुका जय जय.
सर्वे स्पोरा चे नावी येता ताका जय उन सर्गी तुका जय जय बापा क्रिस्तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दाडूनी देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव जाऊन ती आमका आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि ताणें म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि काळात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि ताणें म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आणि हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासनी कराराचे रगत पदकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आणि सुमेस्त मनशां पासत ते वारावतले हे म्हज्या उगडासा करात बवर्त सुगूट आम्ही परगटूया बापा जेजूच्या मरणा संतच्या पुनर्जीवनपणासो आम्ही आज भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवितासो उंडो आणि सोडवणीची काल्स आम्ही तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुकाच दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवनचे आमस समेजता पवित्रत्म्यावरवी एकठांय कर म्हणून आम्ही आज नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवी सभेस उगडास कर फ्रांसिस आमच्या भाग्यमंत बापाक पिटर पौल आमच्या गवळी बापाक आणि सगळ्या याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपण असो बरोसो दर मेल्यान ते आमच्या भाऊभिणीची तुमकां कूड कर तांकां आणि तुजी इश्टगती मेल्ल्या समेस्ता तुजे परजळीत मुखां म्हणटो पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी आज मागता हांव कुवारी मरे देवाचे मये संगती भाग्यवन झुजेती सपती भाग्यवन धर्मदूतां आणि सर्व काळी तुका मनवले आणि त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगत तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुजे जिवंत पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन मगळ भाव भयणीन आमच्या सुम्यान आमकां मागून शिकयला ते मागणे आमी भक्तीपणान आतां मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सरगार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आज आमकां दी आणि आम्ही आमचेर सुकल्ल्यां बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बुगोस आणि आमकां ताळ्ळें पडोवन दी नाका वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय तूं आमकां लाबय सर्गींचें बाग आणि आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर शाणतरीक तेल्यांक आमकां तुज्या उदारकाक उलटेन सर्व पातकांतली सोटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता सोमिया आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या त्या वडा बावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुज्या कशे प्रमाणे आमकां शांती दी आणि एकवटान सांबाळ
तुझी येतं राजवाड सलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांक काळ तुमचे सवय असो तुमचे रवा रवा दोन नमण्याचे शांती आत एक मोगाची शांती आणि एक वाघाची शांती मोगाची शांती म्हळ्यार बरें स्माईल दिवन जेजूच्या नांवान तोंडा तोंड पळोवन ती बरी कन शांती बरें जावन दिवन दिताना इथे फॅन्टॅस्टीक जाता केदना आमी वाघाची शांती दिता गी कर्ण आणि तोंड आसूंक ना हांगे टेन्शन रे बरी तोंडा तोंड पळोवन ना नमस्कार नमस्कार करनासल्यार ती फॅन्टॅस्टीक जायना प्लास्टीक शांती जाता चॉईस आमचे मोगाची फॅन्टॅस्टीक शांती दिवची गी ऑर वाघाची प्लास्टीक शांती दिवची खंयची जाय मोगाची राईट बरी कंदिव्या सकडांक जेजूच्या नांवान देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळ कर पळयात म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हांगा आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती जेजू क्रिस्त वो ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्लीं आमी सर्वां सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली माता ती बोलता
उत्रेता सुम्या सिंचा तुका मासारता सुदा पुस्ताय मका दुसरे किते चिने मका नका सुम्या तू साय मका उत्रेता सुम्या सिंचा तुका सदा पुस्ताय मका दुसरे किते चिने मका नका सुम्या तू साय जनतेले सोम्या करगन दिव्या एक उपकार आमी ताच्या लागीं मागया सरकें आनी सूख खंयचें आमच्या जिवितांत म्हणलें समजूं आनी सरकें आसलें मिसूं ताच्या पवित्रात्म्याचें कृपा त्या सोम्याचें प्रेरण त्या सांता भक्तां आनी सांजोवां बाप्तिस्ताचें प्रेरण काल जनतेले सोमी आमकां सोण घालिना जो बाप्तिसा संवसारा मेलो जाल्यारय सर्गीन तो अमर जालो सोमियाच्या प्रेरणान स्वता नितीन जियेतना आमी मोरणांव बगार जियेतांव अमर सोमी काळजान तसो सांगात दिवं प्रेरण दिवं उबे रविया प्रार्थुयम बो मोगाळ बापा बगेवन जुवांव सर्गींच्या जिवितांत जल्मलो तो दीस संभ्रमून ताणें दाखोवन दिल्ले आमच्या सोडवंदराक उंड्या दाखा वायनाच्या रुपार आमी घेतला ह्या सोडवंदरा बावार्थान दिसान दीस अदीक वळखूंक ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जियोंक आनी मोरा पर्यंत ताका साक्ष दिवंक आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसुणियात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडतां देवाचे सर आमी दिबी घालया प्रागाच्या बळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या सांगता रावं सो म्हजो संतोश म्हणटा सुमी जेजो मनशा सई जावन जेलो सतराच्या गजांनी तो मनशा पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हळें हांव ताका फावो जालें नेणेऱ्या शिकलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित बाळपणांतांत मनशांक तांच्या सर गजांनी तो पावता प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितले सर तूं म्हाका मान करता तितले सर हांव तुका आशिर्वाद दिता मोगाळ भाव बरी आतां आमचे जोडया दोळे आमचे दामप्या आमचे सर बी नवन्यो इरादे बाळकाजूच्या पांयतळां आमी समर्पया प्रत्येक रितीन आमी मागया मोगाळ भाव बरी आमच्या क्रिस्ती कुटुंबा खातीर एकामेकाक समजून घेवचो एकामेकाक गौरवान जिवोंक तिरासेनेन जिवोंक पवित्रात्मो तांकां आदार दिवन दिवन आमी मागया सर आमच्या युवा जाणां पासत आमी मागया बरें खाम बरें शिकप बरें सांगात पोवन ते आशेव नासतना सरस्प देव तांचे बगलेन रावो दी मागीर आमच्या सर भुरग्यांक पासत बरें शिकप शिकोवंक जाय अशी गिनयान तांकां देव फावो करून दी आनी तशेंच क्रिस्ती माउल्या तांच्या जिवितांत तांणी शिकोवन माउल्या बरीची जिवंक तांच्या वडिलांनी तांकां प्रोत्साहन दिवन दी म्हूण आमी मागया मागया आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा वाड्यांत फिरगस कुटुंबांत विविध पिडेन उळवळच्या आमच्या भावंडां पासत देव तांची पिडा सोसून व्हरूंक
देवाच्या मांडवळे प्रमाणे देव ती पिडा गुण करून दी म्हणून आम्ही मागिया मागिया आम्ही आमच्या कुटुंबांच्या सर उतार प्रायाच्या आमच्या मालगड्यां पासत तांच्या उतार प्राय तांकां एकस्वरपण भोगतना जिवितांत कोणी ना म्हूण भोगता आसतना देव तांकां राखून व्हरून दी जायते जाण आवय ह्यो भुरग्यांच्या देण्या पासत आशेवन आसात तांच्या पासती आमी मागिया आनी कोणें पुरो आमकां मागोंक सांगलां आनी तांचे पासत आमी मागता म्हूण आमची मागणी बसयल्यान तांच्या पासती आमी मागिया सांगात आमी मागिया ए बगेवन जेसू बळका तुजी सर पदवी आच्या पितारान उगडपी केली आसता आनी तुजो आत्मेसावन उखलोलो आसता तुका पातीन उलोव मारतले आसतान दयनाय तुज्या बेसावनी बर आमेन आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सगळां जाता तशी संवसारान जावं आनी देव असो बोध मनीस जालो नामान मरी कृपेन बरयले सिम तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशी सो जेजू आनी देव असो पूत मनीस जालो आनी देव असो पूत मनीस जालो आनी देव असो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांगार आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांगार आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांगार आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे हे जेजू बाळका आमच्या बेसार कालचे एक आवको तुजी देश घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतले बिरमतीन बरयले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार संदी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कुरपा आमकां दिवन दी काड आमचे वयले सरकस निराश पळोवन तुजे घुमोग आनी बसवान आमकां धार बापा आनी पय दत्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या दान सर्वता आमे मावन रव्या दळे धामच्या सरस्व देवान आमच्या जिवितान जायती आजाबा केल्यान जर आज आमी दिंबेर पडून हांगा आसांव तर देवाच्या ओडुपकारा वरवीं देवाच्या उदारपणा वरवीं आमकां बरें कुटाम आसा आमकां भुरगीं बाळां आसात आमचो वावर आसा आमकां काम आसा रावूंक घर आसा जेवंक खाण आसा घालूंक गुस्तूर आसा न्हिदोंक एक बरें घर आसा तर सरस्पुरान आमचे जायते आपल्याचे बेसांवां वतल्यांत उपकारी मनान आमी मागया ए बो उदार बाळू जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दय केल्या हे देवड्या उपकारा खातीर आमची अर्घा भेटूंक आमी आयल्या तुजे काकुलती आमी वन दिल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातळींनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजाबाच्या आई म्हाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्वरून दी स लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजो जोडून दी सस्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू आमेन सर आमची तकली भागोव्या स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव जो बापा आनी पयतात मे सवेची येता आनी रास करता ससनाच्या ससना आमेन आमेन
जीविने सुसा नाको नाता जीने वाके कफा आसो नाका भूरुन पाटापा सिखा सुता तुवां सुराई चिसु तुवां काजा तुवां सुराक्नो तुसा वस्ता आशीर्वाद आम